एक खुशालकायेची खबर. आर्ट सायमन गोन्साल्वीस घेवन येता आपलो नवो तियात्र जाचें नांव bank of love. Bank of love हो शो आमी लंडनाक केला, तसोच पॅरिसाक केला. पॅरिसाक हो शो एकदमूच गाजला, कित्याक तांचें तें इफेल टावर आसा तें सायमनान ह्या तियात्रान माचयेर करून दाखयलां. जशे परी मोगाळ बाबयणांनी सुर्गेस्त प्रेम कुमार आपल्या तियात्रान बऱ्यांतले बरे सिनी दाखयतालो, तसो सायमनूय आपल्या तियात्रांनी 4 व 5 तरी सिनी दाखयताच. तुमकां तर ताची व्हडवीक सांगची गरज ना, तुमी ताका वळखून जाणा. देखून हांव तुमच्या लागीं मागता, जेन्ना आमचे गोंयचे डायरेक्टर लंडनाक येतात आनी आमचे गोंयांत आसलेले लंडनाक आसलेले गोंयकार भाव शो तांचो हाऊसफूल करतात आनी तांकां खुशाल जावन गोंयांत धाडटात, तशें हांव तुमच्या लागीं मागता, बाब सायमन आपलो पोंगोड घेवन लंडनाक तान गोंयांत येता, तेच परी तुमी ताचे शो हाऊसफूल करचे आनी बाब सायमनाक खुशाल करचो. हो शो ताचो सुरू जाता जानेराची 5 तारखेर. 5 तारखेर जातलो वास्को रवींद्र भवन हॉलान सांजेच्या 3:30 वाजता आनी दुसरो शो जातलो मारगांव पाय तियात्रीस हॉलान 7 तारखेर सांजेच्या 3:30 वाजता. आदी फुडेंच तुमचे तिकेटी सुगूर करात आनी बाब सायमनाक खुशाल करून तुमी परत लंडनाक घालात. हांव सजमता तुमी तुमची 2 उतरां आयकतले आनी ह्या तियात्राक येतले आनी हो शो ताचो हाऊसफूल करतले म्हूण. आदी फुडें सगळे म्हज्या गोंयकार बाबणांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा.